एक सामाजिक संस्था फाटी कितलीशीच वर्सां शिवोले पंचक्रोशीत काम करता. आमचे बाब कपिल कोरगांवकर तांची सगळी टीम पेसा शिवोले पंचक्रोशीतल्या प्रत्येक गांवांत ताचे प्रोग्राम जातात. आणि फाटल्या दिसांनी तर तांचो एक नांवाजतो असो प्रोग्राम जाता तो म्हणजे घरकान्न आमचो मान. ही कार्यावळ म्हाका दिसता दर एकाच्या वाड्यार जाल्या. सगळ्यांक खबर आसता की आमची गोंदेकर आतां ह्या तिका खबर आहा ती. आणि ह्या कार्यक्रमांतल्यान म्हाका दिसता कपिल घराघरांत पाविल्लो. सो असो काम करपी भुरगो आयज ताच्या टिमीच्या वतीन हांगासर एका विशेष कार्यावळीची म्हणजे आयोजन केल्लें आसा. विशेष म्हणजे पेक्षा बार्देस तालुक्यात ताका वेंचीक पत्रकारांचो हांगासर भोवमान जावपाचो. खरें बरी गजाल कोण तरी पत्रकारांची याद केली. तो सगळ्यात पयलीं हांव मागता आमचे बाब कपिल कोरगांवकर हांचे कडेन आयच्या कार्यावळीचे जे आमचे मार्गदर्शक आसात तांकां सगळ्यांक हाडून मानान बसोवचे व्यासपीठार. जे आमचे गांवकरी दिसाळ्याचे बाब गांवकर आसात. मागीर प्रजल साखरकर जे आसा हांगासर इतिहास तज्ञ सगळ्यांक हाडून मेळटा. पृथ्वी आमोणकर बाब आमचे मित्र आमचे शेजारी ते आमी माशेलकार आमोणकार. सो सगळ्यांक हांगा बसोवचे व्यासपीठार. उपरांत मागता बाय पार्वती नार्वेकर जे सामाजीक कार्यकर्ते आसात तांणी हांगा बसका घेवची. बाबराजन घाटे कडेन मागता हांगा व्यासपीठार जागो घेवचो. अमृत आगरवाडीकर आमचे शिवोलेचे म्हालगडे तांचे कडेन मागता तुमी हांगा बसका घेवची. आनी आमच्या आयज हो विशेष पत्रकारांचो सुवाळो. तर अशें आशिल्ल्या कारणान आमचे पत्रकारांचे एक सिनियर पत्रकार आनी आमचे सगळ्यांचे वळखीचे आनी सगळ्यांचे घरचे कशे म्हाज्या खातीर एक म्हाजे भाव कशे भोवमानीत गिरीश बाब मांद्रेकर हांकां विनंती करता व्यासपीठार बसका घेवची. सो आयचो हो प्रोग्राम जाता तितले शॉर्ट करून जाता तितले शॉर्ट टायमा भितर सोंपोवचो अशी म्हाका सक्त ताकीद दिल्ली आसा. कारण आसा की हांगासर प्रोग्राम जाल्या उपरांत मागीर पावस पडपाचो आसा. सो जाता तितले बेगीन आमी प्रोग्राम सोंपोवपाचो प्रयत्न करुया. सो बसका घेतलेली आसा आमच्या मानेस्तांनी. हांव मागता आमची बाय सुनीता गोलतेकर आमचे मालवणकर बाय छाया आनी मॅडम आमची कोरगांवकर तिगांय कडेन मागता की सगळ्यांचो फुलांचो पुष्प दिवन स्वागत करपी. सगळ्यांत पयलीं आमचे किशोर नायक गांवकर हे आमचे डिजिटल दिसाळ्याचे संपादक आसा. आयचे आमचे चीफ गेस्ट आसात तांकां फूल दिवपाक खातीर आपयता बाय कोरगांवकर मॅडम कोरगांवकर हांकां. सो उपरांत आमचे प्रजल बाब साखरदांडे हे इतिहास तज्ञ आसा. पर्यावरण प्रेमी मागता छाया मालवणकर हांचे कडेन तांकां फुलांची भेट दिवची. पृथ्वी आमोणकर आसात जे रोग्यांक बरें करतात तांच्या खातीर परत हांव आपयता आमची सुनीता गोलतेकर हांकां. उपरांत आमचे हांगासर राजन बाब घाटी आसात तांकां फूल भेटोवचें मागता. गुलाबाचें फूल तांकां भेटोवचें. या मॅडम कोरगांवकर आमचे अमृत बाब आगरवाडीकर आसा हांगा म्हालगडे तांकां फूल भेटोवपा खातीर छाया कळपेकर मातयेर येवची. आनी लास्ट बट नॉट लिस्ट आमचे पत्रकार बाब सिनियर पत्रकार बाबू पार्वतीबाई उरला. आमचे पार्वतीबाई बी फूल भेटोवचे. आनी अदीक वेळ आमचे कपिल बाबाक तर म्हाका दिसता ताळी तेंचें स्वागत करूया आमी करूया. सो उलयतना खूब कितें आसा पूण आज आमी आयकपाक आयल्यात. आनी विशेश करून म्हाका गांवकर सरांचें आयकपाचें आसा की तांच्या हातींतलो पेडणे आमचो भोवमान जाल्लो आनी हा सेकंड टायम आमचो युगायोग येयल्लो आसा. सो हांव वेळ वगडायनासतना ह्या समृद्ध शिवोली सामाजीक संस्थेचे सर्वे सर्वा म्हणुया आमचे कपिल कोरगांवकर हाचे कडेन मागता तुमी सगळ्यांचे उतरांनी स्वागत करचें. म्हापशान आमी हो प्रोग्राम दवरला बार्देसचे सगळे पत्रकार भाव आनी बार्देस म्हळ्यार बार्देसान आमचे शिवोले येता तांच्या खातीर आमी सेंटर म्हणून म्हापसा गांवांत हो प्रोग्राम दवरला. सो म्हापशेची ग्रामदेवी देवी शांतादुर्गा बापयची म्हळ्यार नमन करता. देव बोडगेश्वराक नमन करता. आनी आमची शिवोलची ग्रामदेवी
सातेरी नमन करता. हो कार्यक्रम घडोवन हाडपाचो उद्देश आमचो असो आशिल्लो की आमी 12 तारखेर हो प्रोग्राम एक्चुअली घडोवपाचे आशिल्ले, बट कांय कारणांक लागून हो प्रोग्राम मातसो आमकां फुडें व्हरचो पडलो. अशें आसा की पयलीं म्हळ्यार म्हाका सांगपाचें आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान की हांव आनी म्हाजी जी टीम आसा ती आमी शिवोले भर वावरता. शिवोले भरूच न्हू, गोंयभर वावरता अशें म्हणपाक शकता. आनी हें काम करतना आमकां पयलीं म्हळ्यार जेन्ना आमी प्रोग्राम सुरू केल्लो शिवोलेन आमी जेन्ना काम करताले तेन्ना आमी ल्हानशे प्रोग्राम करताले लोकां खातीर, भुरग्यां खातीर आनी घरा येताले. आनी आमी मिडियाक बीन तशें व्हडलेशें आफयनाशिल्ले. मागीर म्हाका आयच्या ह्या दिसा म्हाका एका मनशाचें खरेंच म्हळ्यार नांव घेवपाचें आसा, कित्याक तेजें नांव घेतल्या शिवाय हांव फुडें वचूंक शकना. तो आयज हांगा ना, बट तरी हांव म्हणटा की जयेश नायक म्हणटा तो म्हाजो मित्र, म्हाजो भाव म्हणूंक शकता. ताणें म्हाका एक दीस आपयलो आनी म्हाका सांगलें की कपिल तूं प्रोग्राम करता बरें आसा, बट तुजो प्रोग्राम पेपरार आनी न्यूजार येवपाक जाय. हांवें म्हटलें म्हाका हांव जे प्रोग्राम करता ते ज्या मनशा कडेन पावपाक जाय ते पावले उपरांत हांव खोशी वा म्हाजे वांगडी खोशी. तो म्हणपाक कपिल तशें ना म्हणपाक लागलो. पळय म्हणपाक लागलो तूं जेन्ना प्रोग्राम करतले, जेन्ना ते पेपरार येतले, टीव्हीचेर येतले, तेन्ना लोक पळयतले आनी जे गरजू लोक आसा ते मे बी तुका फुडें कॉन्टॅक्ट करूंक शकता आनी तुमचो जो वावर आसा तो सगळी कडेन आनीक स्प्रेड जावपाक शकता. तो विचार घेवन हांव घरा आयलो आनी म्हाजे मित्र आसात आनी आमचे वांगडी आसा तांच्या बरोबर डिस्कस केलें. तेन्नाच्यान आमी एक्चुअली खरें म्हळ्यार मिडियाक आपोवपाक सुरू केलें. बट जेन्ना आमी जयेश नायक आनी बाकीचे म्हळ्यार आमच्या ताज्या नंतर म्हाका सपोर्ट केलो तो म्हळ्यार म्हाका आनी म्हाका म्हणिना म्हाका आनी म्हाज्या ग्रुपाक सपोर्ट केलो तो म्हळ्यार गोवेकर सर, संतोष गोवेकर. तांच्यांनी म्हाका फुडें केलो आनी अशें फुडें फुडें करून करून मागीर आमी बार्देजान पावले. बार्देजान पावले तेन्ना आमकां गिरीश मांद्रेकर सरान हेल्प केली. म्हाजो मित्र आसा ताज्या नंतर रमेश भोवी आसा, तुमी पळयता आसतले रमेश भोवी म्हाजो एक सुद्दां प्रोग्राम केन्ना घालिना अशें जायना. मागीर सागर हे आसा, सागर लवंदे आसा, सौरव शिरोडकर आसा, मागीर मांद्रेकर सराची चली विना, मागीर गोवा 365 गांवकर आनी योगेश मिरासीन म्हाका दिसता एकदां बरयला, प्रायम टीव्ही रेणुका, मागीर शब्द शारदा, हेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका आनी आमच्या ग्रुपाक सपोर्ट केलें. म्हणून आयज आमी कितें तरी लोकां खातीर करपाक पावले. स्नेहा आयिल्ले आसा, स्नेहा असोटीकर गोमंतक, ताणें आमकां हेल्प केल्लें आसा. आनी एक म्हाजो मित्र आसा जेच्या शिवाय हांव फुडें वचूंक शकना तो म्हळ्यार आमचो साईप्रसाद कुबडे. तांचे इनगो आसा, ताजे जे ओनर आसा तेजें म्हाका नांव घेवपाचें आसा. आमी हो प्रोग्रामूच तांच्या खातीर केल्लो आसा. ते म्हळ्यार यती लाड. सो यती लाड म्हाजे क्लासमेट न्यू गोवान, सो आमी वांगडा आशिल्लीं. ताणें म्हाका खूब कितें कितें मिडियान कशें मिडिया कडेन प्रेजेंटेशन करपाचें आसता, प्रोग्राम कशें घडोवन हाडपाचें आसता, टीव्हीक कशें व्ह्यूज वाडटा, हें सगळें शिकयपाचें काम ताणें म्हाका खुबसो हेल्प केलो आसा. ताज्या वडिलान खुबसो हेल्प केल्लो आसा. आतां पयलीं म्हळ्यार म्हाका आयच्या प्रोग्रामाचे जे आमचे गेस्ट आसा तांचे बद्दल म्हाका 2 उतरां सांगपाचीं आसा. पयलीं म्हळ्यार आमचे चीफ गेस्ट जे आयज आमकां लाभिल्ले आसा. आयजूच म्हाका कळ्ळें की ते म्हाज्या वडिलाच्या बँकेन काम करताले म्हणून. गांवकार किशोर नायक गांवकार सर. आतां आमकां आमच्या गांवांत शिवोले गांवांत खुबशे विशय आसा सांगपाक मेळना. आयज म्हाका ह्या निमतान तुमच्या समोर एक मेन मुद्दो आसा जो हांव जेन्ना लोकांच्या घरा वयता तेन्ना म्हाका फेस जाता की आमच्या शिवोलेन खूब कमर्शलायजेशन जाल्लें आसा. तुमी पळयता आसतले सगळी कडेन खूब म्हणजे हाती भायर गेल्ले आसा आनी प्रत्येक लोकांचें तेंच आसा, अरे आमकां शिवोलेन आमकां भुरग्यांक आमच्या आतां जागो घेवंक जाय जाल्यार शिवोले आतां जागो उरिल्लो ना. आमचो भुरगो सपोज मामलेदारू आसा, कलेक्टर सुद्दां आसा न्हू, जाल्यार ताका एक घर बांदपाक सद्या पॉसिबल ना. आमचे जेन्ना विशय आसता तेन्ना आमी आमच्या गांवचे विशय आसा जावं पंचायतीचे विशय आसता तेन्ना आमी मिडिया समोर मांडपाक ट्राय करता. तेन्ना खूबदां अशें जाता हांव मे बी हो थोड्यांक मे बी म्हाजें एक मनाक बरें लागचें ना, बट म्हाका ह्या विशय ह्या हेजेर येवपाचें आसा की तांकां पॉलिटिकल प्रेशर आसता मिडियाचे भरपूर. म्हाका खबर आसा म्हाजे मित्र आसा सगळे ते सांगता की पॉलिटिकल आमचे वय कोण हे आसता ते आमकां खूब प्रेशर घालता
म्हणजे यूज करपाक दिना. मागीर अशें दिसपाक लागता की हांव कितें करता तें कितें वायट करता काय, शेजारी म्हणजे तूं करूं नाका, तूं त्रासान पडटलो, तुजेर प्रेशर घालतले. आनी कोण आसता तो सांगता की बाबा तूं हे विशय घेवं नाका, ते बरें न्हू, लोक तुज्या बरोबर रावचे ना. अशें जें सांगता तेन्ना अशें दिसपाक लागता की तूं हरशीं तुज्या गांवाक वाचोवपाक वयता, पण अशें दिसता तूं कितें वायट करता काय, असो मनान विचार येता. आनी अशें जेन्ना विशय आसता तेन्ना आमी कोणा कडल्यान तरी मिडिया कडल्यान एक्सपेक्ट करता की मिडियान आमच्या बरोबर रावचें, आनी तेन्ना आमचे खरे मित्र आसा, मित्र भाव, तेन्ना आमच्या फाटल्यान रावता. आनी हांवें जेन्ना म्हाज्या ग्रुपान जेन्ना अशे विशय आसतात, जावं ते रोडाचे विशय, सगळे विशय, तेन्ना मिडिया भाव आमच्या फाटल्यान रावता. आनी असोच एक मदतीचो हात म्हणटा तो गोंयभर जे सगळे कडेन काळोख जाता म्हणटा पळय, एक ल्हानसो तुका एक उजवाड येता, आनी त्या उजवाडांतल्यान एका मनशाचो हात फुडें येता, तो म्हळ्यार किशोर नायक गांवकर सर. तांच्या खातीर ताळयो मारच्यो. म्हाका खबर आसा की मिडिया सुद्दां आतां खूब म्हणजे मिडिया मॅनेजमेंट खूब डिफिकल्ट जाल्लें आसा. फायनान्शियल सपोर्ट जाय पडटा मिडिया हे करपाक. आनी हांव आमच्या आयच्या चीफ गेस्टाक खरेंच एप्रिशिएट करता. तांचो हांवें 1 वर्स तांचो गांवकारी हांव व्हडलो तांकां सपोर्ट करपाक पावलो ना, बट म्हाजे कडेन जाता तितलें हांवें म्हाज्या ग्रुपान तांकां म्हणजे तेंचे पोस्ट आनी तांचे मिडियाचे शेअर करपाक ट्राय केले. तांचो 1 वर्स जालें, तेंच्यांनी एक आर्टिकल सर बरयल्लें झुकेगा नहीं म्हणून. सो खरें मानपाचें सारकें, आनी आमी तशेंच काम करता, झुकेगा नहीं म्हणटा आनी फुडें वयता. हांव आमचे गांवकारी सर, तुमी ताका केन्ना मेसेज करा रातची कसलो विशय, ते सांगतले घे हांव विशय फुडें वचा म्हणटाले. हांव तांकां आमच्या आयज प्रोग्रामाक ते आयले म्हणून मना काळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी वेलकम करता. सेकेंड जे आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर आयिल्ले आसा श्री प्रज्वल साकर्ड्याचे सर, ते फक्त सरूच न्हू, एक्चुअली म्हाजे ते गुरू आसा आनी हांव तेंच्या गायडन्सानूच व्हडलो जाल्लो आसा. तेंच्यांनी म्हाका केन्नाच शिकोवंक ना. एक्चुअली म्हाका अशें जाय आशिल्लें की प्रज्वल सरान केन्ना तरी हांव तेंचो स्टुडंट आसपाचो इन कॉलेज, बट तशें केन्नाच जालें ना. बट तांचे हांव तुमकां सगळ्यांक तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तांची हेरिटेज वॉक आसता, रिवोणा हेरिटेज वॉक, ओल्ड गोवा हेरिटेज वॉक. थोड्यांक हेरिटेज म्हळ्यार हो विशय आवडना, पूण तुमी तांचे एक सुद्दां हेरिटेज वॉक एटेंड केली न्हू, तुमकां त्या दिसा पासून हेरिटेज आनी हिस्ट्री म्हणटा ती आवडपाक लागतली. तर सरान म्हाका सदांच, म्हाका दिसता 2012 हांव सराक मेळ्ळो, 2012 पासून म्हाका दिसता 12 की 11 कितें तरी मेळ्ळा. गेले 15 वर्सां जालें आमचें रिलेशन आसा. आमी केन्ना मेळना, बट फोनार हे करता. बट तेंचे अशें हे आसा की तेंच्यांनी गोंया खातीर खुबशें काम केल्लें आसा. चिपको आंदोलन केल्लो आसा. मागीर म्हणजे म्हाका आमी सांगपाक शकना इतले विशय घेतिल्ले आसा. आनी हे विशय घेतना तुमकां सगळ्यांक म्हाका लोकांक सांगपाचें आसा की तांच्यांनी हेल्थ सुद्दां आपली म्हणजे डॅमेज केल्ली आसा. तरी सुद्दां ते केन्ना केन्ना प्रोग्राम एटेंड करना, गोंयचे विशय जावं म्हाजे विशय आसूं, तेन्ना ते जेवणाचे सुद्दां बाबा आपणाक जेवण जेवपाक जाय, तांकां डायबिटीज आसा, जेवण सुद्दां जेवपाचें फाटीं दवरून ते गोंया खातीर वावुरता. हांव सगळ्यां कडेन मागता की तांच्या खातीर ताळयो मारच्यो. आनी तिसरे आमचे जे स्पेशल इन्वायटी आसा ते म्हळ्यार हो जो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडटना हांवें म्हाजो मित्र रमेश भोवी फोन केलो आनी अशें हांव करता, आनी तो म्हाका त्या दिसा वाटेर मेळ्ळो. हांवें म्हटलें कोण? हांवें म्हटलें अशें आमचे चीफ गेस्ट आसतले, आनी ताका उमेद जाली. मागीर हांवें ताका म्हटलें हांव दोतोर पृथ्वी आमोणकराक आपोवपाक पळयता रे. दोतोर आमोणकर म्हणून फुडें तेणी जी स्मायल दिली की म्हणजे सांगपाक शकना, कित्याक तशीच म्हाज्या मनान दोतोर पृथ्वी आमोणकरा बद्दल आदर आसा. पृथ्वी आमोणकर तुमकां सांगपाक म्हळ्यार थोड्यांक खबर आसचेना की जेन्ना कोवीड जाल्लो तेन्ना खुबशे डॉक्टर घरांतल्यान भायर सरपाक भिताले. डॉक्टर कित्याक सगळे लोक भिताले, हॉस्पिटलां सुद्दां म्हाका दिसता थोडी बंद आशिल्ली. तेन्ना फूल गोंयान म्हणूंक शकता, मे बी आय कॅन से इन इंडिया ऑल्सो, हांव हें करूंक शकना, देव कसो एकूच मनीस आशिल्लो तो म्हळ्यार दोतोर पृथ्वी आमोणकर. तेणी भिन आसतना आपलो भायर बसून तो मास्क घालून हें करतालो. आनी दोतोरान म्हाका तेन्ना फोन केलो आनी विचारलें तुमची फार्मासी चालू आसा काय म्हणून, कित्याक मातसो सगळ्यो फार्मासी बंद आशिल्ल्यो. हांवें सांगलें हय आसा. आनी दोतोरान आमकां आमी म्हणजे हावजींग बोर्डांतल्यान तो प्रिस्क्रिप्शन धाडटालो आनी केन्ना केन्ना आमी व्हरोन घरा दिताले. सो दोतोराक हांव त्या गजालीक लागून खूब आभार आसा. आनी दुसरें म्हणजे दोतोराक तर आमी जेन्ना कॅम्प घडोवन हाडटा शिवोले ऑर सगळी कडेन,
तेंचे कडेन जेन्ना कोणी मनीस वयता तेन्ना ते केन्नाच ना म्हणिना आनी सदांच तेंच्यांनी पॉझिटिव्ह अप्रोच विदावट एनी जे तूं तेजे केन्नाच ते कितें सांगिना बाबा तूं अशें कर तशें कर तुजे कडेन कितें आसा मरे फॅसिलिटी तितून आमी कॅम्प करुया आनी सक्सेसफूल करून दाखोवया. सो हांव तांच्या सदांच पॉझिटिव्ह एटिट्यूडा कडेन सदांच एप्रिशिएट करता आनी तुमकां सगळ्यांक तांकां ताळयो मारून स्वागत करचें अशें माचयेर आमच्या बरोबर आमचे पार्वती सोशल वर्कर पार्वती नागवेकर आसा ती आमच्या बरोबर सदांच आसता. केन्नाय तुमी तिका फोन करा आमची अशी टीम आसा की केन्नाय फोन करा सदांच सोशल वर्क करपाक रेडी आसता. सो ताका लागून मे बी आमचे बरे सगळ्यांचे जुळटा आसतले. सो हांव तिका वेलकम करता. आमच्या बरोबर आमचे RTI एक्टिविस्ट अगेन जेंच्यांनी गोंया खातीर इतल्या वर्सां जाल्यार आमी कंटिन्युअसली कोण मनीस असो RTI एक्टिविस्ट पळयता तातूंतलो एक म्हळ्यार आमचो राजन घाटे सर. केन्नाय फोन करा कसलो विशय आसा ते विदीन नो टायम ते तुमकां मदतीक पावतले. ऑन पर्सनल लेवलाचेर एज वेल एज तुमकां ग्रुपाक कितें मदत जाय जाल्यार ते आसतले तांचो हांव स्वागत करता. आमचे शिवोले नागरीक समितीले आनी शिवोले युवक संघ म्हाजे डॅडीचे मित्र आनी पयलीं पासून शिवोले भर वावुरपी काणकोणा ते पेडण्या पर्यंत कोणी जर विचारले की तूं आमी तर केन्ना वयता म्हणजे तूं खंयसर शिवोलचो म्हटल्यार अमृता वळखता ताका पयलीं विचारता. सो हांव तांचे स्वागत करता. आनी लास्ट म्हळ्यार आमचे गिरीश तोडणकर सर जेंचो एडवायस हांव सदांच घेता. गिरीश मांद्रेकर सर तांचो एडवायस सदांच घेता. केन्नाय ते कितें बरयता तेन्ना बारीकशे तेंची म्हाका एक गोश्ट आवडटा की खंय कितें अक्षर सुद्दां चुकता जाल्यार ते तुका फोन करून सांगतले हे तुजें अशें जावंक जाय आसलें. सो तांचे हांव स्वागत करता आनी तांच्यांनी म्हाका खूब आनी म्हाज्या ग्रुपाक स्पेशली आनी आमची जी टीम आसा पार्वती आसूं सुनीता गोलतेकर आसूं सगळ्यांक तेंच्यांनी केन्नाय फोन केल्यार सदांच आमकां मदत केल्ली आसा. तांचे हांव उपकार मागता. गडेकर सर आसा आनी संदीप कामोलकर सर आसा तांचे हांव हे करता. आनी म्हाजो फाटल्यान गांव बशिल्लो आसा प्रितेश देसाय तेजें नांव घेवंक ना बट ते आमचे अशें रिलेशन आसा की ताचें नांव सुद्दां ना घेतल्यार तो म्हाका काय म्हणचो ना. कोणाचें नांव घेवंक ना जाल्यार वायट धरूं नाका. इतलें म्हणून हांव म्हाजी 2 उतरां देव सुंदर अशा उतरांनी आमच्या मानेस्तांचें स्वागत जाल्लें आसा. म्हाका दिसता मानेस्त उलयतले तांचें मार्गदर्शन आमकां लाभतलें. ताचे पयलीं कांय गजाली आपली बाकीच्या कडसून एक 2-2 मिनटां आमी आयकुया. टायम हांव तांकां दिना तांकां खबर आसा हो प्रोग्राम शॉर्ट बदलूच सांगला खंय पावतूय बसा म्हणून. सो हांव हाजे उपरांत आपोवन करता आमचे राजेंद्र घाटे हांकां थोडेशें मार्गदर्शन. माचयेर बसलेले आमचे किशोर नायक किशोर दा म्हणटा ताका हांव केन्नाय फोन केलो किशोर दा. ते म्हाका जेन्ना वंदे मातरम किशोर दा वंदे मातरम एक बँड आसलें ते तेणें म्हाका दिल्लें. हांव खरोखर तेजे ऋणी आसा आनी जेन्ना जेन्ना म्हाका मेळटा तेन्ना तेन्ना ते म्हाका सांगता बी कांय गोश्टी. तशेंच आमचे प्रज्वल साखरदांडे सदींच हांव तेणे म्हादई वांगडा किंवा आनी कसल्या हेका हांव वांगडा हें केल्लें. पृथ्वी डॉक्टर पृथ्वी कडेन तितलें म्हणजे हें ना पण नांव आयकून जाणा भरपूर. पार्वती गिरीश आनी अमृत आनी आमचो आयचो कार्यक्रमाचो सर्वे सर्वेसा म्हणटा तो कपिल आनी तेची बायल. 16 जुलय आयज सकाळीं उठलो कोणा कडेन गेलो. खूब प्लॅनिंग आसता आमचें. आमकां बी वचूंक जाय थंय काम जावंक जाय. खूब फाटीं गेलो एकटे कडेन पूण काम जायना आसलें. तो म्हाका कितें सांगता दिसूच म्हाका दारारून गेलो. 16 जुलय मरे आयज राजन आयज कितें आहा 16 जुलय परत सांग 10-11 सुमार आनी एकटो मेळ्ळो 16 जुलय मरे राजन. अरे बरो मातसो म्हणटा ऑफिसान मातसो म्हणून न्हिदतलो कित्याक सकाळचो हांव 4:30 उठता डेली. तुवें वॉट्सॅप कोणाक पळयता स्टेटस बी पळयता कळटलें तुमकां. अशें न्हीद कशें येता न्हिदलो. इतल्यान फोन आयलो म्हाका अमेरिकेसून. अरे राजन आयज 16 जुलय 16 जुलय तुका सांगता कित्याक युनिवर्स सर्वश्रेष्ठ आसा. युनिवर्साचेर जेन्ना तूं प्रेम करशील तेन्ना युनिवर्स तुका साथ दिता. 16 जुलय हो कितें कोण म्हळा किशोरदाक विचारलें किशोरदाचो बड्डे रे आयज. ना रे म्हटलें बड्डे न्हू आयज खरो म्हटल्यार म्हाजो आनी गोंयकारांचो आनी गोंयकारपणाचो आनी गोंयच्या मातृभुमीचो म्हणटाचो दीस जावन आसा 16 जुलय नांगर घातलो तेणी वाड्यार. आनी आयज तेका 20 वर्सां जाल्लीं आसा. म्हाका कोणें आपोवंक ना. कपिलान फोन केल्लो म्हाका
कार्यक्रमाक आयला पण युनिवर्सान धाडलो 16 जुलयाचो हे करपा खातीर. म्हाका खूश बरें दिसता कारण आयज पत्रकारांचो सत्कार जावन आसा. हे पत्रकार कोण? मनीसच ते. पण एक वेळ 1999 तेन्ना म्हाका दिसता कांय हे ना, आमचे व्हॉट्सएप कांय ना. तेन्ना एक गोमंतकाचेर न्यूजाचेर किंवा नवीन टायम्साचेर नाव येवप म्हणजे व्हडलें. आमी झर चरताले. आता कितें जाला, एक कार्यक्रम करून रोखडेच लायता कॅमेरा आनी टाक करून सगळें दिसता. कोणाचें कांय उरना, एका सेकंदान ती सगळें पावता. खंय कितें जाता तें, कोणे घंटा वाजयली आनी कोणे कितें वाजयली तें आसता पळय आमचे विना भायर. तर हीच गजाली आसता. म्हाका इतलें सांगपाक दिसता की हांव जेन्ना उबो रावलो 1999 तेन्ना हांव गोमंतकान येतालो असो रावतालो आनी म्हणटालो म्हाजें नांव कशें येतलें, कितें येतलें, कित्याक आमी काम करताले, मरण काम, अजुनूय तेंच करता आमी काम. पण 1999 प्रकाश गडेकर फुड्यान बसला म्हाज्या. तेणें म्हाजी पयली इंटरव्यू घेतली. म्हाका कॅमेरा दिलो म्हणटा उलय तूं उलय, आपूण घेता रे. अरे हांव कितें उलय. म्हाजेर पॉलिटिकली बरो हें आसलो, प्रेशर आसलो. कारण त्या टायमार आमी 17 टीम दलाल म्हणटा न्ही ते, तांकां आमी धरून दिल्ले आसले. रातोरात आमचो डीवायएसपी तारी बाब आनी चौडणकर पीआय हांकां घेवन आमी आनी गडेकर बाब हे सगळे आमी वचोन कितल्योशीच मोटरसायकल्यो आनी कितें माती गोबर आनी ती रॅकेटां खूब धरली वचोन. पॉलिटिकल प्रेशर म्हाजेर, तुका हितून काडटा म्हणून, पार्टीलो काडटा. पूण गडेकर मानता तूं घेवं नाका, आमी आसा, कर तूं फुडें सर, हांव गळे धाकून करतालो काम. आनी अशें करून आमी 2-4 दीस तेका हें केलें. 17 जाणांक टिमपाक आमी भितर उडयले. हो म्हाजो पयलो खरें म्हटल्यार हें जाता. हळूहळू करता 2005 2006 नांगर तेमीवाडो आमचो निवृत्ती बाब आनी मागीर किशोरदा तूं आसलो म्हाज्या वांगडा, मातसो तूं सांगतालो म्हाका. तो खरें म्हटल्यार 16 जुलय हो म्हाजो एक 16 जुलय पयलो म्हाजो नांगर, 16 जुलय 2006 नांगर, 16 जुलय 2013 म्हाजो हंगर, नांगर टू हंगर अशें कॅप्शन दिलो. 16 नोव्हेंबराक परत गव्हर्नर्साचे खातीर 12 दिसाचो उपोशण. हे सगळें जेन्ना हें जालें न्ही तेन्ना म्हाका कोणें बॅक दिलो खबर आहा? कोणें ना, मिडिया. तुमी बसलेले म्हाजे मिडिया. म्हाका नांव घेवन दिसता राजन देसाय किंवा आमचो प्रकाश कामत किंवा आमचो खास करून विजय डिसोजा हेंच्यांनी म्हाका प्रकाश कॉफेन वचून च्या दिताले ते आनी म्हणटाले तुका च्या आमी दिता, तूं म्हाका इशू सांग कितें तो. हांव तेका आमी डिस्कस करताले. खास करून विजय डिसोजा खूबच हें करतालो म्हाका. आनी अशें पळयतालो की हांव कोणाचें हें करिना, फेलिसिटेशन जावपूच जाय. पूण म्हाका दिसलें आमी अशें कितें करता. म्हाका तशें केन्ना एक हांगले कोण एक आमचो सभापती आमचो आसलो सिरसाट बाब, ते अशेंच सत्कार बी करता. हांव म्हणलें आमी सत्कार दीस आमचें नांव येतलें पेपराचेर. जोखीम आसा आमचो कलंगूटचो, नवीन टायम्स आशिल्लो. आनी तेका बरें छाया रेस्टॉरंट आसलें, ते छाया रेस्टॉरंट बसले आनी हांव म्हणटा तुजें आमी मातशें आमचें नांव बीन घाल म्हणटा. तो म्हणटालो कितें इशू घे. ज्या दिसा तूं इशू घेतलो तुज्या फ्रंट पेपराचेर आपूण इंटरव्यू घेतली. आनी पयली इंटरव्यू जर म्हाजी पेपराचेर घेतल्या ती जोखीमान, कारण हांवें तेन्ना नांगर घालपाचें काम केलें. आमचो तेन्नाचो मुख्यमंत्री राणे बाब, तेच्या वयर म्हाजी इंटरव्यू जाली आनी आख्या वर्ल्डाक पावली. डेली टॅलिग्राफान सारखे म्हाजे इंटरव्यू घेवन दाखयले. म्हणूनच सांगता जाता तितक्या लोकांनी म्हणटा ते इशू घेवंक जाय, इशू सॉल्व करपाचें काम करूंक जाय. तरूच तर आमकां खरें म्हटल्यार चवथो खांबो हो आमकां पळयता. चवथो खांबो हो शंकराचो 3रो दोळो. तो जर उगडात न्ही भस्म, आनी तो जर बरो हें करीत जाल्यार तूं फ्लरिश. म्हणून 3ऱ्या खांब्याक सदीत आमी लोकशाहीचो खांबो म्हटलेलो आसा, चवथो खांबो. आनी ह्या खांब्याक आमी खरोखरच बरें काम कपील करता की सत्कार करून. कारण खरोखरच सगळ्या हितून प्रोफेशनल म्हणटा ते सगळे तरेचे लोक आसतात. पण एक कीड लागली म्हणून सगळे आख्खे ते झाड कापून उडोवपाची गरज ना. त्या किडीक नाश करपाचें काम करपाचें. हांव इतलेंच मागता तुमकां सगळ्यांक हांव उमनीत बरबी दिता. कारण तुमचो आयज खरें फेलिसिटेशन जाता. तुम्ही अशे सोसायटीचे तुम्ही जर्नलिस्ट, किशोरदा आमचो जर्नलिस्ट न्हू खरें, तो एक एक्टिविस्ट. तेच्या रगरगान एक्टिविजम भरलेलें आसा. तेका सोंसना तें आनी तो केन्नाय उलोवन दाखयता. अशेंच म्हाका अशी आमची पावलां घेवया. गोंयची भुमी, गोंयची गोंयकारपण आनी गोंय हें राखपाचें काम करूया. जय हिंद, जय गोवा. राजन गाठे आनी 60 मिनटांचो वेळ दिल्लो आसा म्हाका, कारण पावस येवपाचो आसा. हांव पळयता बाबा पृथ्वी आमोणकरां थोडक्यान तुमी थोडक्यान मारून एक जस्ट प्लीज. त्या उपरांत आमचे जे आमकां हांगा मार्गदर्शक बाय आयले ते उलयतले.
सगळ्यांक थँक्यू हांगा येवपाक आनी थँक्यू टू द ऑर्गनायजर्स म्हाका आपयता. प्रोग्राम स्टार्ट जावचे पयलींच हांव गोवेकर बाब वांगडा उलयलो. तेणें म्हाका सांगलें आमी आपापल्या फिल्डीन एकदम म्हणजे माहीर आसात, तर हितून फक्त उलोवपाक हांव अजिबात माहीर ना, तर रॉंग पर्सनाक माहीत दिलो. तरी एक हे आसा की रिस्पेक्ट फॉर द जर्नलिस्ट. आमी आमच्या स्कुलान एक हे सदांच आयकलेलें की द पेन इज मायटियर देन द स्वॉर्ड. जे तलवार करूं शकना ते तुज्या पेनाचे उतरां करूं शकता. तर कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हाज्या सगळ्या फ्रेंडांक जेंकां आयज हे मेळटलें. आनी थँक्यू व्हेरी मच. बस जालें, शॉर्ट स्पीच जाली म्हाजी. देव बरें करूं, देव बरें करूं, देव बरें करूं. पावसा पडटा रावा अजून आमचे उलोवप सो आतां थोडक्यानच पूण खूब आयकण्यासारकें उलोवप आमचे बाय पार्वतीक हांव विनंती करता थोडक्यान तुमी उलोवचें हांगा पत्रकारांक आमकां एनकरेज करचें. आवाज बेश्टे उलोव, आवाज एकदम माचयेर बसलेले आमचे सगळे मानस्त आणि जे आमचे ऑर्गनायझेशन करणारे जे ह्या ग्रुपाचे समृद्ध शिवोली ह्या ग्रुपाचे आयोजक आसा कपिल कोरगांवकर, आमी सगळीं मेळून एकत्र काम करता. पयलीं तेंच्यांनी प्रोग्राम केलो बायलांक लागून, मागीर भुरग्यांक लागून बुकांचो, आनी एक 8 दीस आसतना तेंचो म्हाका फोन, हांवें असो प्रोग्राम ठरयल्लो आसा, हांव तो म्हापसान करतली. मॅडम कशें आसा, तुमी आसतली न्हू त्या टायमार, लेट जावचो ना. सगळ्यांचो विचार मनात धरून जो व्यक्ती काम करता तो सगळ्यांक आवडटा. आमच्या ग्रुपाक थंड स्वभाव म्हणून कोरगांवकरय आवडटाच. पण आयज तेंच्यांनी ह्यो जो सत्कार करपाचो धरला, मनीस आसा त्या मनशाचो जो कणो आसा, कण्या शिवाय मनीस ना उबो रावूंक शकना. तशें जे हे पत्रकार आसा, जे भाव आसा, भयणी आसा, खूब पावसान आनी खूब वतान हांवें पळयलां. जेन्ना शिवोलीन रस्त्याक लागून विशय घेतना तांकां फोन मारलो जाल्यार सगळे ओले कपडे घेवन, जावं तो जाई आसूं जावं तेमिणा आसूं, सगळी म्हजी जी लेडीज आहा ती, मॅडम तूं खंय आसा, आमकां तें करूंक जाय, धांवत पळत येता. आनी जे आमचे विशय आहा ते लोकां फुडें मांडण्याचो ती प्रयत्न करता. गिरीश सर आसा, म्हाका म्हणटा थंय येवच्या पयलीं तूं आहा कितें तें आपणाक वॉट्सअप बरें कर आनी विणा सगळ्यांक ते सगळे. सो असो तेंचो आमकां भरपूर सपोर्ट लागलेलो ह्या 5 वर्सांक. आमकां खरेंच सांगता ह्यो आमचो जो ग्रूप आसा, आमच्या बरोबर सुनीता गोलतेकर आसा, ती बऱ्यापैकी आपले गांवांसून काम करता. ओबीसी आपूण घरांसून फ्री करून दिता ती. मागीर तेची जर कोणाची हे करपाक जाय, इन्कम करपाक जाय जाल्यार अशे गोश्टी काही पंचायतीच्या हाती सुद्दां अशें म्हाका ग्रूप लागलेलो आनी तितून हे कोरगांवकर लागलेले आसा. आयज तेंच्यांनी बऱ्यापैकी तुमचो सगळ्यांचो म्हणजे आमच्या कण्याचो आयज सत्कार करपाचो धरला मनशाच्या. आनी घरा पर्यंत पावयणारो विशय हे पत्रकार, तेंचो आयज सत्कार. आयज खरेंच सांगता मनानसून खूब बरें दिसलें. आमच्या बरोबर हांगा बरे बसलेले आसा जाणकार, आमी कांयच न्हू, पूण आयज म्हाका तेंच्या बरोबर बसपाचो मान आयज कोरगांवकरान दिला. हांव थँक्यू म्हणटा, सगळ्यांक देव बरें करता. 2 उतरां म्हाजी हांगा सोंपयता. बाय पार्वती मांडवेकर आणि मुखेल ग्रुपाकडे येऊया आम्ही. हांव पळयता आमचे भोवमानीत सकळदंडी बाब प्रज्वल सकळदंडी इतिहास तज्ञ आसात, इतिहासकार आसात, पर्यावरण प्रेमी आसात. तांकां वळखना असं म्हाका दिसता गोंयांत कोणूच आसतना. हॅलो, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. आमचे सामाजिक चळवळीतले असेच एक कार्यकर्ते शशांक नार्वेकर हांगा पाविल्ले आसात. म्हाका कपिल बाब कोरगांवकर हांचे कडेन तांकां मागीर आसनस्थ करचें. चार ताळयो जावच्यो, कारण कॅमेरा सांबाळून आमी भारतात आनी कॅमेरा उडयता. So over to Prajwal Sakhalandi. माझे बशिल्ले सगळे मानिस्त आणि पत्रकार, कपिलान जे इनिशिएटीव घेतला
पत्रकारांचो सन्मान करपाचो तो एकदम एक उत्कृष्ट असो इनिशिएटीव आसा. कारण पत्रकार सगळ्यांचे सत्कार करतात डेली. ते सगळ्यांक विजिबिलिटी दितात. इनफॅक्ट जितली आंदोलनां गोंयांत जाल्यात ती विदाउट द हेल्प ऑफ मिडिया सक्सेसफुली जावची नाशिल्ली. कसलोय न्यूज जर आमकां करपाचो आसा, वी अप्रोच द मिडिया एंड इट इज थ्रू मिडिया दॅट इश्यू इज हायलायटेड आनी इट गेट्स रिजॉल्वड ऑल्सो. सो मिडियाचें जे कॉन्ट्रिब्युशन आसा आनी कितलेशान पळयला म्हादय आसूं इतले विशय ते घेतात आनी दे आर रियली वर्किंग सो हार्ड. आनी केन्नाय आपयल्यार वेदर इट्स रेन ऑर हे कसले क्लायमेटीक कंडिशन पळयनासतना दे आर देर ऑन द फील्ड. आनी कपिलान जो इनिशिएटीव घेतला तांचो सत्कार करपाचो इट इज रियली खरें वर्थ एप्रिशिएटींग. कारण पत्रकारांचो सत्कार चडशे करनात. सो दॅट इज आय कॉंग्रॅच्युलेट ईच अँड एवरी जर्नलिस्ट that is going to be felicitated here. आणि कपिल भरपूर काम करता, खूप काम करता आणि तळमळीन काम करता. आय एम क्लोजली असोसिएटेड विथ हिम फॉर मेनी इयर्स. आणि जेन्ना हांवें म्हज्या पुस्तकान गोवा गोल्ड, गोवा सिल्वर, हर हिस्ट्री हो हेरिटेज पुस्तक बरयलें आनी तातूंत हांवें एक हेरिटेज मुवमेंट इन गोवा म्हणून चॅप्टर बरयलो. तातूंत हांवें कपिलाचो फोटो घालो. And he deserves to be there in that book because ताजें जे काम जे केलां sometimes it goes unnoticed. इतलें काम तो करता, तळमळीन करता. कित्याक सगळेच भुरगे त्या तळमळीन काम करता. आमी म्हणटात यूथ फुडें येनात बी. हियर वॉज अ यूथ हू केम फॉरवर्ड एंड ही इज वर्किंग टायरलेसली फॉर सोसायटी. गोवन्स फॉर एज्युकेशन, समृद्ध शिवोली अशी कितलीशीच ऑर्गनायझेशन करून आम्ही सेव्ह कोकोनट चिक्को आंदोलन आणि कर्नाल सिंगाचो बस्ट थंय तो मेला त्या जाग्यार जावचो म्हणून कपिलान भरपूर काम केल्लें आसा. खूब ताचें काम आसा, खरोच वावर आसा आनी सगळें सांबाळून तो करता. सो ट्रुली आय एप्रिशिएट कपिल कोरगांवकर. आनी हो प्रोग्राम ताणें इनिशिएट केलो. आय रियली एप्रिशिएट इट. आनी प्रत्येक पत्रकाराचो सन्मान एक्चुअली आमी डेली करपाक जाय. एक्चुअली आय ऑलवेज थँक द मिडिया, each and every print आणि इलेक्ट्रॉनिक बोथ. वी कॅनॉट आतां प्रिंट मिडियाक आमी चडशे विसरतात अशें दिसता म्हाका. प्रिंट मिडिया इज इक्वली इम्पॉर्टंट. म्हाका जाल्यार पेपर वाचल्या शिवाय म्हणजे प्रिंट फॉर्मान पेपर वाचल्या शिवाय कशेंच जायना. सो बोथ आय वॉच रेग्युलरली. आनी चीफ गेस्ट जो किशोर नायक गांवकाराक आपयला इज द रायट पर्सन टू फेलिसिटेट द जर्नलिस्ट बिकॉज ताजी हांव खुबदां भाशणां आयकता आनी तो इतलो पट्टिडकेन उलयता. एवरी मिनींग, एवरी वर्ड हॅज अ मिनींग आनी त्या सोसायटीन कितें जें चलता तो सांगता. सो किशोर नायक गांवकर इज द रायट पर्सन. आनी ताजी गांवकारी ओल्ड एन्शंट विलेज कम्युनिटीज आमच्यो आशिल्ल्यो गांवकारी, दॅट इज द बेस्ट चॅनल अँड ही इज द रायट पर्सन टू फेलिसिटेट. आनी हांगा कितलेशेच पत्रकार आसा जाके आमी प्रत्येक आंदोलन कितले आजून सपोर्ट केल्लो आसा. आनी आमकां रमेश इज देर. रमेशा फाटल्यान स्मायलिंग फोटो पळोवन I was very happy and because he is there with us in his white असता तो सदांच white हातून आणि so he spreads peace also. आणि बाकीचे सगळे जर्नलिस्ट आमच्या बरोबर सदांच असतात. I truly appreciate them and salute all of you for your work towards Goa and society. देव बरें करूं. आमचे मध्ये आमचे शशांक बाब नार्वेकर आता मास्तर मॅडम कोरगांवकर यांच्याकडे तांकां फूल भेटून तांचे स्वागत. आणि मास्तर बाब नार्वेकर यांच्याकडे थोडक्यात मार्गदर्शन करतो. गुड इवनिंग. पत्रकाराचें रिलेशन स्पेशल आसा कित्याक 5 वर्सां पयलीं हांव सुभाष नार्वेकराचो चेडो म्हणून लोकांक खबर आसलें आनी एडवोकेट प्रॅक्टीस करता म्हणून तितलीच फक्त प्रसिद्धी आसली. पण हांव जेन्युइनली अप्रिशिएट करूंक सोदता आमचे सगळे जे पत्रकार आसा कित्याक आमी जशें सरान म्हटलें तशें इश्यूज घेवं शकता म्हणजे ते लोकां कडेन पावना जाल्यार इंडिविज्युअल आमचे हायलायट जावप ते जावंक शकना. सो
जे आमचे पॉलिटिकल लायफ असो जावं सोशल लायफ असो, सगळ्या ज्या एक्टिविटीज व्यासपीठार बसलेले सगळ्यांनी घेतलेले, तसेच बाकीच्या सगळ्यांचे, ते कल्चरल असो, ड्रामान असो, एक्टिंग असो, खंयच्याय फिल्डान जर ते स्प्रेड जावन ती न्यूज सगळ्यांकडे पावना तोपर्यंत म्हाका दिसता सगळे जाणांचो एफर्ट अख्ख्या जगाक कळचो ना केन्ना. सो हांव पर्सनली थँक्यू म्हणटा सगळे जे पत्रकार आसा ते, तेंच्यांनी म्हाका खूब सपोर्ट केला. कित्याक आयच्या परिस्थितीन जेन्ना कोण कितें सारकें उलोवंक सोदता जावं करेक्ट करूंक सोदता थंय खूब लोक म्हणटा की हो सुबेज. आनी हांवें तरी रिसंटली अशेंच म्हटलां की लोक परत परत म्हणटा की ही मुस्लीम लोक मायनॉरिटी, कॅथलीक लोक मायनॉरिटी, सध्या इंटेलिजन्स ही इंडियेक मायनॉरिटी जाल्ली आसा. सो आमचे जे थॉट्स आसा, जे आमचे विचार आसा, जी संस्कृती आसा आनी जे आमी कंटिन्यू दवरूंक सोदतात, लोकांक दिसता की यंग लोकांक कांय इंट्रस्ट ना, कांय ना. कपिल रेग्युलरली कितले तरी एक्टिविटीज करता, हांव करता. आमचे आयज फेलिसिट जाता ते पत्रकारूय कितले जाण ह्या तितून आसा. हे सगळ्यांनी एफर्ट घालूनच आमची कंट्री गोवा म्हापसा सगळे फुडें व्हरों येता. सो हांव थँक्यू म्हणटा आनी नमन करता तुमकां सगळ्यांक की तुमी म्हाका सपोर्ट केलो. आनी तशेंच सगळ्या जे एक्टिविटीज, कित्याक म्हाका दिसता ऑल ओवर इंडिया जर तुमी मिडियाची परिस्थिती पळयत जाल्यार त्यातल्या त्या सगळ्यान बऱ्या क्वॉलिटीची मिडिया म्हाका दिसता गोंयांत आसा तशें म्हाजे मातशें एडिट जाता थोडे थोडे केन्ना, पण त्यातल्या त्यात तरी म्हाका दिसता जाता तितले मॅक्झिमम म्हाका कवरेज ह्या 5 वर्सान अननोन मनशा पासून एक नॉर्थ गोवा जावं बार्देस जावं म्हापसा नोन मनीस करपाच्या खातीर हांव फूल क्रेडीट मिडियाक दिता. सो थँक्यू व्हेरी मच. चड नागरिकर. आनी आतां तुमी तांची आकृतीन वाट पळयतात, तांचें मार्गदर्शन घेवपा खातीर आयल्या, तांकां आपोवचे पयलीं एक गजाल सांगूंक सोदता. कदाचित खूब जाणांक खबर आसची ना की आमचे गांवकार बाब हांगासर म्हापसा अर्बनांत कामाक आशिल्ले. आनी खूब वर्सां पयलींची गजाल जेन्ना आमचो गिरीश बाब मांद्रेकर हांगासर चड पडटा तो प्रतिनिधी, तांचे कांय एक्टिविटीज जाताल्यो, प्रोग्राम जाताले, ती बातमी घेवन ते गिरीश सरा कडेन येताले आनी गिरीश तांची बातमी वेवस्थीत दुसरे दिसा पेपरान घालतालो. सो म्हणजे एकदम खालसून डावन टू टॉप अशें आयिल्ले एक वार्ताहरा पासून ताणें सुरवात केल्ली गांवकारांत. आनी आज ते संपादक डिजिटल दिसाळ्याचे ते संपादक जाल्ले आसात. हे आमचे भाग्य सगळ्यांचे. इवन आमच्या गिरीशाच्या बरोबर ते आयज आमकां दिसता पडटा आमच्या सगळ्यांचे भाग्याचे सन्मानता. आनी तुमकां मानान सन्मानान तुमचे उलोवप जावचें तुमकां विनंती करता. चार ताळयो जावच्यो. समृद्ध शिवोली या ऑर्गनायझेशनाच्या वतीन आयज हांगासर आयोजीत ह्या कार्यावळीक माचे वयले सगळे मानेस्त आयचे गेस्ट ऑफ ऑनर आमचे मित्र प्रोफेसर प्रज्वल साखरदांडे, जे इतिहासाचे अभ्यासक तर आसातूच, पुणून हेरिटेज एक्टिविस्ट, मागीर सोशल एक्टिविस्ट, अशा वेगवेगळ्या क्षेत्रांत तांचे सक्रियपणान काम आसा. आयच्या ह्या कार्यावळीक यजमान आयच्या कार्यावळीचे बाब कपिल कोरगांवकर आणि तांचे सगळे वांगडी, म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे नगरसेवक, काँग्रेसीचे फुडारी, युवा फुडारी ॲडव्होकेट शशांक, मागीर माझे मित्र गिरीश लंगोटियार म्हणून येता. आमी खूब कितें कितें केला, पत्रकारिताय केला, नाटकांय केल्या, सगळें केला. सो गिरीश आणि आमी, हांव वांगडाच शिकताले आमी सेंट झेवियर्स कॉलेजीन. मॅडम पार्वती, दोतोर पृथ्वी, आमचो राजन घाटेर तुमकां सांगले नांगर तुमकां कळचे ना नांगर म्हणलें कितें तें. नांगर हो सादो नांगर नसलो. गोंयांत एक व्हडली चळवळ जाल्ली. फॉरेनर्स येवन हांगासर जमनी खरेदी करताले आणि कायद्यान तांकां ते जमनी खरेदी करपाक मेळनासले. त्याच्या विरोधात आंदोलन राजन घाटे यांनी सुरू केले आणि अशीच एक जमीन जी फॉरेनरान विकत घेतलेली, त्या जमनीन वचून नांगर चलोवपाचे धाडस हे राजन घाटेर केले आणि ते नांगर आंदोलन. त्यामुळे नांगर तो म्हणटा, पण नांगर कितें ते कोणाक विसारले 20 वर्सां जाली ती आता.
आमचे सहकारी अमृत आगरवाडेकर एक गजाल जेन्ना म्हाका कपिलान फोन केलो की अशें फंक्शन आपण दवरूंक सोदता पत्रकारांचो सत्कार तूं मातसो यो म्हणून. खरो म्हटल्यार हो सांजचो टायम म्हाजो सामको डिजिटल पेपर हांव काडटा त्याच्या नंतर मागीर व्हिडिओचें काम करचें पडटा पूण कपिलाचें इन्व्हिटेशन तर म्हाका चुकोवंक मेळत ना. आनी दुसरी गजाल म्हापशां हो कार्यक्रम कारण म्हापसा ह्या शहराची एक अटॅचमेंट माझ्या हार्टा कडेन आसा बिकॉज माझे पयलीं ते ग्रॅज्युएशन शिक्षण म्हापशान जालें. हांगासर आमी रावताले. आता मागीर आफ्टर एड्युकेशन आमी मागीर आमच्या विलेजीन शिफ्ट जाले पूण सगळें आयुश्य आमचे ह्या म्हापशा शहरान गेले. त्या खातीर म्हापशा शहराची एक वेगळी ओढ ह्या काळजान एक वेगळो जागो म्हापसा शहरा बाबतीन आसा. आणि दुसरी गजाल आमचे पत्रकार सगळे भाव ज्यांचो सत्कार हांगासर जाता त्यांच्या कामाची तोखणाय हांगासर जाता आणि त्या सन्मानाचो एक साक्षीदार जावपाची संद म्हाका ह्या निमतान मेळटा म्हणून कपिलाचे हे इन्व्हिटेशन हांव नाकारपाकूच शकना. दुसरी गजाल जशें प्रोफेसर प्रज्वल साखरदांडे हांणी सांगले की कपिल काम भरपूर करता. शिवोले सारख्या मतदारसंघात त्याची हिस्ट्री आसा कारण हांगा अमृत आसाच. अशा पद्दतीन एक भुरगो थंय काम करता हे शिवोलेच्या मतदारसंघात पयलेच फावट घडटा. कारण शिवोलचे राजकारण हे अकस्मात राजकारण ते व्हडले व्हडले राजकारणी जावन गेले पूण तळागाळात लोकां मेरेन वचून वेगवेगळे शैक्षणिक उपक्रम सामाजिक उपक्रम जागृताये खातीरचे उपक्रम पर्यावरणीय उपक्रम अशा पद्दतीचे उपक्रम राबयता एक तरणाटो विदाउट म्हणजे कसल्याच पद्दतीचे ना जाल्यार बाबा काम करता आणि खंय तरी पंचायतीक रावता काम करता आणि खंय झेडपीक रावता तसल्योय गजाली ना. एक आस्त आपली समाजाबद्दलची आणि त्या मतदारसंघातल्या प्रश्नाबद्दलची जागृताय ह्या नदरेंतल्यान तो काम करता. आणि जो काम करता खंयचोच भुरगो युवा त्याका राजकारणात वचपाचो पूर्ण अधिकार आसा. त्यामुळे तो राजकारणा खातीर करता अशें जे म्हणटात ते राजकारणा खातीर करतात ते आता वेगवेगळ्या जाग्यार भोंवत आसात वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी. म्हणून जो काम करता त्याका राजकारणात वचपाचो पूर्ण अधिकार आसा आणि काम करूनच एखाद्या युवा नेत्यान राजकारणात वचपाक जाय. आणि त्या खातीर कपिल कोरगांवकाराचे पयले हांव सगळ्यान सुरवातीक तिची तोखणाय करता तांकां खरोच टाळयो ह्या बाबतींत गावच्यो. जशें राजन बाबान सांगले की इश्यू घेवपाक जाय पत्रकारितेच्या बाबतींत म्हाका मुद्दम हांव हांगासर येयला तेचे कारण तुमकां सांगता की बार्देस म्हापसात न्हू बार्देस तालुक्या मुखार जे प्रश्न आसात ते दुर्दैवान आयज प्रश्न मिडियाच्या वतीन हाताळले वचनात. कारण सगळ्यान अख्ख्या आमच्या गोंयांत जर सगळ्यान ड्रॅस्टिकली जर खंयचो तालुको आयज जर सामको डेंजर झोनान जर आसा जाल्यार तो बार्देस. आणि बार्देसाक तेकोन आमचो पेडणे असल्या कारणान पेडणे आसा पूण बार्देस आसा. आणि बार्देस हो उत्तर गोंयचो सगळ्यात व्हडलो तालुको. पूण ज्या पद्दतीन हांव दोश मिडियाक दिना कारण हांव स्वता काम करून येयल्लो आसा तुमकां खूब दिसात पूण वयर ते छापून येवंक जाय. तुमी खूब धाडशात पूण वयर ते दिसोंक जाय. काय वेगवेगळ्यो गजाली आसा. पूण माझें म्हणणें इतकेंच की जे विशय खरेच ह्या तालुक्यातल्या वेगवेगळ्या मतदारसंघात प्रॉमिनंटली जे सध्या मुखार येयल्ले आसा ते विषय हे पत्रकारांनी आपल्या पद्दतीन हे हँडल करपाकूच जाय. आता हांगासर चडशे आसात ते तुमचे स्वतंत्र मिडिया आसा तुम्ही वेगवेगळे चॅनला खातीरूय काम करतात पूण तुमची स्वताची एक वेगळी वळख आसा. डबल रोलांनी पत्रकार काम करपाक शकतात. माझ्या स्वतःच्या पेपरा खातीर हांव पेपराक जाय तें दितलो पूण एज अ इंडिव्हिज्युअल म्हणून जे विषय हांव थंय दिवपाक शकना ते हांव इंडिव्हिज्युअली हँडल करपाक शकता. सो अशा पद्दतीन काम करूनच आयज मुखार वचचें पडटलें. आता काय विषय आता खरें म्हटल्यार आता विणा सारखे भुरगे हांवें ताका ल्हानपणा पासून पळयला आयज ते बेस्ट पैकी काम करता इलेक्ट्रॉनिक मिडियान. नवी म्हापशा आता नवीन नवीन भुरगे आमचे ते गांवकार आसा. म्हाजी इतलीच विनंती तुमकां न्यू जनरेशनाक जे गिरीशूय मान्य करतलो की तुम्ही सुरवातीचे यंग जनरेशन जे आसा ते तुम्ही खंय तरी पयलीं एका मेन स्ट्रीम मिडिया भितर काम करपाक जाय. मेन स्ट्रीम मिडियान तुम्ही अनुभव घेवपाक जाय आणि मागीर तुम्ही फिल्डान या. कारण तुमचे आयुष्य हे मिडियान काम करून वयतले आणि निमणो तुमकां कसल्याच पद्दतीची रेकॉग्निशन उरचें ना. कारण रेकॉग्निशन जर जाय जाल्यार तूं पयलीं खंयच्या तरी मेन स्ट्रीम मिडियान काम करून येवपाक जाय. गिरीशा सारको तो केन्नाच्या तरुण भारत म्हणटा तो सगळ्यात म्हणजे खंयसरूय बातमी ना येयल्या जाता. तरुण भारताचेर बातमी येयली काय बातमी येयली असो तेचो रेकॉग्निशन. सो तेचो पेपरूय व्हडलो आणि म्हापशान
वेगवेगळ्या पद्धतीन कसले कसले विषय त्यांनी हाताळल्या तेवूय आम्ही पळयले. आणि एक नशिबाचो भाग की त्या वेळार बरे बरे ज्येष्ठ पत्रकार असलेले आणि त्या पत्रकारांच्या मार्गदर्शना सकयल गिरीशाक काम करपाची संद मेळ्ळी. आणि आयज गिरीश हो म्हापशाचो तरुण भारताचो प्रतिनिधी म्हणून त्याची एक वेगळी वळख आसा. सो माझी विनंती आसा की तुम्ही भुरग्यांनी मेन स्ट्रीम मिडियान वचून एक 5-1 वर्साचो अनुभव घेवचो. बाबा पत्रकारिता कशी करपाची असता, कारण मेन स्ट्रीम मिडियान काम केल्या उपरांत तुमकां स्टेट वायज वेगवेगळ्या विशयांचो अभ्यास करपाची संधी मेळटा. असेंब्ली सेशन कव्हर करपाक जाय, कारण ह्यो सगळ्यो गजाली तुम्ही कव्हर करतले आणि जेन्ना तुम्ही मागीर हांगा येतले आणि काम करतले तेन्ना तुमकां प्रत्येक विषय कशा पद्धतीन हँडल करपाक जाय, कशा पद्धतीन तो विषय हाताळपाक जाय हेचें ज्ञान मेळटलें. जाला विषय असो की मिडियान इलेक्ट्रॉनिक मिडियान काम करता असताना, कित्याक हांव प्रिंट मिडियानूय काम केलं आणि इलेक्ट्रॉनिक मिडियानूय काम केलं. प्रिंट मिडियान काम करता असताना खूप टेन्शन येता, कारण प्रत्येक गजालीचो सखोल विचार करचो पडटा, बरी जतनाय घेऊन शब्द वापरचो पडटा. हे आयडीतले ते आयडीन जायत जाल्यार तेचो भयंकर परिणाम जावंक शकता. इलेक्ट्रॉनिक मिडियाची परिस्थिती जाल्यार उथळ, म्हणजे इमिजिएट विषय जालो काय तुका धांवचो पडटा. तुका हिस्ट्री हे वाच ते वाच काय करपाक मेळना. आणि हांगासर आता परिस्थिती अशी जाल्या की ऑथॉरिटीज इन्फॉर्मेशन दिना. पुलिसेन तुम्ही वयता, पुलिसूच तुमच्याकडे कोण उलयना, सगळं आमकांच सगळें सांगचें पडटा. सांगूंक जाय पुलीस ऑफिसरांनी, पूण ते उलयना, आमकांच सांगचें पडटा. मागीर तेतून मिस्टेकी उरतात, अश्यो सगळ्यो गजाली जाता. सो प्रिंट मिडियाचो जर अनुभव आसा जाल्यार तेचो फायदो हो इलेक्ट्रॉनिक मिडियाक नक्कीच जाता. आणि त्या खातीर त्या दृश्टींतल्यान तुम्ही विचार करतो. दुसरो गोवा श्रमिक पत्रकार संघटनेचो उपाध्यक्ष म्हणून तुमकां सांगता की पत्रकार हो असो विषय आहा की बरे बरे व्हडले व्हडले पत्रकार एका टायमार ज्यांच्यानी अख्खे गोंय हालयल्ले, रिटायर जाल्या उपरांत पत्रकाराक कुत्रोय विचारना. रिटायर जावपाची गरजूच ना. तुमकां सांगता 1 म्हयनो हांव एका पेपरासून दुसऱ्या पेपरान गेलो. गोवा दूतांसून गोवन वार्तान जॉईन जालो आणि तेन्ना नवीन पेपर गोवन वार्ता आसलो. 2 महिने स्टार्ट जावपाक आसले, 2 महिने वेकंट पिरियड आसलो, पेपर सुरू जावंक नासलो. 1च म्हयनो म्हाका लोकांचे फोन येयले. जेन्ना लोकांक कळ्ळें की हो खंयच ना म्हणून फोन बंद. महत्व हे तुझ्या पत्रकारितेक आसता, आमकां महत्व नासता. आमी कोण न्हू, आमची पत्रकारिता ही महत्वाची. ज्या दिसा ती वयतली त्या दिसा आमचें अस्तित्व सोंपलें. सो तुमकां नवीन जी भुरगीं आसात तुम्ही, तुमकां भवितकाळ कशें आहा की पत्रकारितेन एक ठरावीक वर्सां जाल्या उपरांत तुमकां पेन्शन, सरकार पेन्शन दिता. ते पेन्शनाचेर जगणारे आयज कितकेशेच पत्रकार आसात. सो रेकॉग्निशन हे इम्पॉर्टंट. आणि ते रेकॉग्निशन जर मेळपाक जाय जाल्यार तुम्ही अधिकृत पद्धतीन खंयच्या तरी ऑफिशियल मिडियाक काम सुरवातीक करचे पडटले. तुम्ही अनुभव घ्या, मागीर स्वतःचे जशें हांवें आतां स्वतःचे सुरू केला तशा पद्धतीन मागीर तुम्ही मेकळे आहा, फ्री आहा, तुमकां जाय ते करपाक. पूण ही एज आणि ह्या एजीतली ही ताकद ही खऱ्या अर्थान तुम्ही तशा पद्धतीन घालोवपाक जाय. मागीर तुमकां रेकॉग्निशन मेळटलें आणि कांय प्रमाणात मागीर जेन्ना गरज आसतली तेन्ना सरकारचे सहाय्य मेळटलें. आता विषय जसो कपिलान सांगले तशें प्रजलाचे ते आंदोलन, त्या हायवेच्या माडांचे आंदोलन, जे माड वाचोवपा खातीर तुम्ही प्रयत्न केले, तितून कपिलूय सक्रियपणान वांटेकार आसलो. आयज परिस्थिती अशी आसा, फाल्यां आतां इनाफ इज इनाफ ह्या मुवमेंटाचें एक एजिटेशन आसा. पीसीपी डिपार्टमेंटान सेक्शन 39A स्क्रॅप जावपाक जाय म्हणून. गोवा बचाव अभियानाच्या आंदोलनान प्रजल बाबूय ऍक्टिव्हली त्या वेळार सक्रियपणान त्या आंदोलनान असले. आता हे विषय समजून घेवपाक जाय, तुमकां कळपाक जाय 39A म्हणजे कितें, कित्याक हो विषय सिरियस. कारण हे 39A सारखी सेक्शनां वापरून ज्या पद्धतीन आयज प्रोटेक्टेड जमनी ज्यो आसात, ज्या जमनीचो वापर हो बिल्डिंगो बांदपाक नाजाल्यार कन्स्ट्रक्शन करपाक, ज्या जमनीचो वापर जावपाक शकना, त्यो जमनी चेंज ऑफ झोन करून ते कन्वर्जना खातीर ओपन करप आणि थंय अशा पद्धतीन ही कन्स्ट्रक्शनां हाडप, हे जर अशें सुरू उरलें जाल्यार गोंय आमचें टिकपाक शकना. हांव प्रजला कडेन उलयतना सांगतलो, कारण तेणी इतिहासाचो अभ्यास केल्लो आसा. कालूच बाळाराया मापारीचें नाटक काल असेंब्लीन आसलें. त्या बाळाराया मापारीचो थेट संबंध शिवोले कडेन आसा. शिवोलेन कितलेशेच क्रांतिकारी स्वतंत्र सैनिक जावन गेले. शिवोले एक वेगळे पद्धतीचो क्रांतिकारिकांचो गांव अशा पद्धतीन शिवोलेचो इतिहास आसा. पुणून आयज ती क्रांती खंय गेली? आयज त्या क्रांतीचे रक्त हे गोंयकारांचे कित्याक थंड जाले? आयज गोंय कित्याक पेटोवन उठना? एका टायमार म्हापसा हो कोर पॉइंट आसलो. खंयच्याय गोंयांत कितेंय जरी जालें
जाल्यार त्याचे आंदोलन आणि त्याची क्रांती किंवा त्याची चळवळ ही म्हापशांतल्यान सुरू जाताली. आयज ते म्हापशा पूर्णपणे थंड जाल्लेले आसा. म्हापसा हे गोंयचे एकमेव अनप्लॅन्ड सिटी म्हणटात ती म्हापसा. आणि म्हापसान जो आमदार काम करिना तो आमदार निवडून येता. म्हणटकूच काम करू नका, काम करशात जाल्यार तुम्ही कशेच निवडून येवचे ना अशी परिस्थिती. उलटो विचार आहा. कारण काम जर केल्ले जाल्यार म्हापशाची बाजाराची आणि सगळे ह्याची आयज ही परिस्थिती आशिल्ली. हे दुर्दैव म्हापशाचे. म्हापशाचे राजकारणी गोंयच्या राजकारणान एके टायमार सामके गाजवपी राजकारणी आयज म्हापशाक कितें जाला एक उमेद आमी करी. आता नवे तरणाटे राजकारणान येयल्या ते कितें तरी बदल घडयतले. पूण कपिलान जशें सांगला तशें की चवथो खांबो हो जर सक्रिय आसात जाल्यार समाजान ज्यो ज्यो बऱ्यो गजाली घडटात त्यो त्यो गजाली लोकां मेरेन पावपाक मदत जाता. म्हाका खबर आसा प्रत्येक गजालीक खूब सोंपें नासता. मनशाच्या लायव्हलीहुडाचोय प्रश्न आसता. मनशाक 2 टायमाचें जेवणूय मेळपाक जाय. बेठ्यात वचून भाशणां ठोकली आनी तत्वज्ञानां सांगली म्हणून पोट भरना. पूण व्यवहार सुद्धा असताना त्या व्यवहाराक कितें तरी एक नैतिकतेची जोड आसपाक जाय. तुमकां हांव खरेंच सांगता गांवकारी चॅनल सुरू करता आसतना एक सिंपल म्हाका अनुभव घेवपाचो आसलो की लोक सांगतात की आमकां प्रामाणीक पत्रकारिता जाय, पत्रकारांनी प्रामाणीक आसपाक जाय. पूण प्रामाणीक पत्रकाराच्या फाटल्यान प्रामाणीकपणान लोक रावतात काय कितें उबे हे म्हाका पळोवपाचें आसलें. आनी म्हाज्या 2 वर्सांचो अनुभव तुमकां सांगता की खरेंच प्रामाणीक पत्रकारितेच्या फाटल्यानूय रावपी लोक आमच्या गोंयांत आसात. पूण तुमची प्रामाणिकता ही सिद्ध करपाक थोडो टाइम तांकां दिवंक जाय. कारण ते इतले फ्रस्ट्रेट जाल्ले आसा की हांगा कोणूच तांकां प्रामाणीक दिसना आनी तेंची कांयच चूक ना. कारण तेंच्यांनी अशा पद्दतीचे विश्वासघाताचे कितलेशेच अनुभव घेतलेले आसा. सो प्रामाणिकतेचोय व्हॅल्यू ह्या समाजाक आसा. पूण आपली प्रामाणिकता ही पयली आमकां सिद्ध करची पडटली. म्हाका दिसता पत्रकारांनी जर त्या नदरेंतल्यान जर काम केलें आनी चवथो खांबो म्हणून जर खऱ्या अर्थान जर पत्रकार वावरले जाल्यार कितल्योश्योच गजाली ह्यो जाग्यार पडपाक शकतात आनी त्यो नक्कीच पडटल्यो. तुम्ही त्या पद्दतीन म्हापसा आणि बार्देजाचे पत्रकार म्हणून जे काम करतात तुम्ही काम खूप बरें करतात. फक्त माझी इतलीच तुमकां विनंती की खूपशे विषय आसात या बार्देज तालुक्यात जे खूप सिरियस विषय आसात. त्या सिरियस विषयाकूय तुम्ही तुमच्या पद्दतीन अभ्यास करून हात घालपाचो प्रयत्न करा. आणि कपिला सारखे भुरगे जे खरेच काम करतात, प्रामाणिकपणान काम करतात, त्या भुरग्या फाटल्यानूय आमकां उबे रावपाक जाय. त्या भुरग्यांकूय आमकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय. प्रत्येक जाणाची एक पळोवपाची नजर कशी आसता तो इलेक्शनाक रावपाक सोदता म्हणून तो ते काम करता. इलेक्शनाक रावपाक सोदता जाल्यार तेणी कामच करूं नये न्हू. येवन सोमतो इलेक्शनाक रावलो आनी इलेक्ट जावन येयलो अशें जायना. सो काम हे करचेच पडटा. पूण प्रामाणिकपणान जर काम करता जाल्यार त्या प्रामाणिकपणान काम करणाऱ्या मनशाच्या फाटल्यान आमी रावपाक जाय. हांव कपिलाक शुभेच्छा दिता आनी तुजें काम तूं अशेंच सुरू दवर. तुज्या कामाची दखल ही मिडिया घेतलीच. केदोय प्रेशर जरी आसलो आनी प्रेशर आसलो म्हणून आयज खंयचीच गजाल लिपोवन उरना. आयज माहिती तंत्रज्ञानाचें जग इतलें ओपन आसा की तुजी खंयचीच गजाल आयज खंयसरूच लिपोवन उरपाक शकना. तूं अशाच पद्दतीन काम कर. ह्या सगळ्या पत्रकारांक हांव परतून एकदा तांकां शुभेच्छा दिता. तांचो आज सन्मान हांगासर जावपाचो आसा. आनी म्हाज्या सगळ्या पत्रकार भावा भयणांकडे हांव इतलीच विनंती करता की लोकशाहीचो चवथो खांबो म्हणून आमी प्रामाणिकपणान काम करपाचो प्रयत्न करया. लोक आमकां कितेंय म्हणू तेची चिंता करूं नाका आनी प्रामाणिकपणान विशयांक न्याय दिवपाचो आमी प्रयत्न करया. कारण आमची जबाबदारी आयच्या घडयेक ही खूप व्हडली जबाबदारी आसा. आनी आमची एकूच जबाबदारी आसा. बाकी 3 जे लोकशाहीचे खांबे आसात त्या 3ूय खांब्यांक व्यवस्थित पद्दतीन कितें मेळोंक जाय तें मेळटा. राजकारणाकूय मेळटा, एक्झिक्युटिव्हकूय मेळटा, ज्युडिशियरीकूय मेळटा. चवथो खांबो म्हणून आमकां म्हणटात खरे. पूण चवथ्या खांब्याची आमची सोय खंय जाल्लेली ना. आनी तोय विशय म्हत्वाचो आसा. पूण प्रामाणिकपणान पत्रकारिता करया, गोंया खातीर काम करया, गोंय सांबाळपा खातीर काम करया आनी आमच्या गोंयाक अशाच पद्दतीन फुडें व्हरया. म्हाका हो आयज ह्या कार्यावळीक आफोवन मान दिल्या बद्दल हांव कपिल आनी ताच्या टिमीचे खूप खूप आभार मानता आनी तुमच्या कामाक बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. चड देव बरें करूं. भुवनेश किशोर बाब नाईक गांवकर एक सुंदर अशें मार्गदर्शन तुम्ही हांगाच्या पत्रकारांक केल्लें आसा. विशेष करून जे तरणाटे पत्रकार जे नव्यानच ह्या क्षेत्रांत येतात तांकां खऱ्यांनीच म्हणजे कितें तरी शिकण्यासारखें तुमी आयज हांगा सांगिल्लें आसा.
आणि पत्रकारान कोणाचेर अवलंबून न रावता स्वताच्या पांयार उबें रावन स्वताची वळख निर्माण करची, स्वताची आयडेंटिटी निर्माण करची आणि सगळ्यात महत्वाचे स्वताचे आपले गुण करून तो सिद्ध करून दाखोवचो सांगला. देव बरें करूं. आणि आता हाचो सुवाळो जातलो हांगा पत्रकाराचो सन्मान जातलो आणि म्हाका दिसता ताचे पयलीं गिरीश मांद्रेकार एक दोन उतरां उलयली बरी, मागीर आमी प्रोग्राम करुया. तांचें मत आसलें की हें जाल्या उपरांत पण म्हाका दिसता परत मागीर स्टेज सो बेटर आमी गिरीश मांद्रेकार कडेन दोन उतरां आयकुया शेवटाक आनी मागीर हो सवाल सुरू जातलो. आदरणीय व्यासपीठ, हांगा उपस्थित असलेले सगळे आमचे पत्रकार, आमी चड उलयनात पूण आमी खूब बरयतात अथवा आमी आमच्या जे कॅमेरा आसा त्याच्या माध्यमांतून समाजात कितें घडटा ते सगळ्यांक दाखयतात. आतांच आमचे बाब किशोर उलयतना ते खूब कितें उलोवन गेले. हांव आनी किशोर वांगडा शिकल्या, आमी खूब मस्ती केल्या, नाटकां केल्या, तांकां खबर आसा त्यो जुन्यो आठवणी तेंच्यांनी आयज खंय तरी तांकां एक उजाळो दिलो. ताका लागून हांवूय तेंचे चडांत चड आभारी आसा. जी आदली पत्रकारिता आसा आनी आतांची पत्रकारिता आसा हितून खूब फरक जाल्लो आसा. पयलीं एक आतां सगळें डिजिटल जाल्लेलें आसा. पयलीं जे प्रिंट मिडियाचे पत्रकार आसले, म्हापशान सुद्दां आतां घाटेन एक नांव घेतलें जो आमचो जोकीम, तांकां हांवें पळयलेलें आसा. तशेंच महाबळेश्वर नायक, मोहन नायक, नारायण राठोड, जेरी सांतामारिया अशे विविध जेंच्यांनी आयज समाजा खातीर खूब कितें करून दाखयल्या अशे पत्रकार आसले की जेंच्या लेखणीसून कितकेशेच पुलीस ऑफिसर अथवा सरकारी अधिकारी जे आसले ते खंय तरी सस्पेंड जाल्ले. तो एक पत्रकारितेचो पयलीं भंय आसलो, तो भंय आयज खंय तरी ना जायत चल्लेलो आसा. हेका खूब कारणां आसात. तो एक वेगळो भाग. दुसरी गोष्ट, थंय आमचे फाटसून रेणुका बसला, ताका सादारणशे हांव आनी तेंच्यांनी पयलीं सादारण 25 वर्सां पयलीं वांगडा आमी काम केलेलें. तेन्ना पासून ते आतां करता, धडकता. पूण ती धडपड आनी आतांची धडपड, आतां जसो कितें खंय कितें घडलें की बंटीचें नांव येता. बंटी आसता, लोक म्हणटा हो पावता तरी केन्ना, हो घरान न्हिदता तरी केन्ना, जेयता तरी केन्ना, अशी परिस्थिती आसता. त्याच बरोबर तो धांवता तसो बाकीचे पत्रकार धांवता अशें ना, सगळे कश्ट करतात. पूण जी म्हणजे सांगपाचो उद्देश कितें, जी आदली पत्रकारिता आनी आतांची पत्रकारिता, आतां खूब डिजिटल जाल्ले, लोकांक सगळें इन्स्टंट जाय. आतां कितें घडलें आतां पळोवपाक जाय. आनी ह्या क्षेत्रांत जो कोण पयलीं फुडें आपले दाखयता तो फुडें सरता अथवा त्या चॅनलाचो खंय तरी प्रोत्साहन मेळटा ताका आनी फुडें तांकां व्ह्युअर्सूय मेळटा. हो वेगळो भाग. आमचो बाब हांगा हो आसा गोवेकर आसा, तो बी आतां जाणटो जालो. जाणटो पूण आपुणूय तो तरणाटो म्हणून तेंच्यांनी बी पत्रकारी क्षेत्रांत आपले खूब कश्ट करून म्हणजे जे कितें पत्रकारांक मेळपाक जाय ते तेंचो सगळी एक हुस्को आसता की पत्रकारांक अजून आमकां जे जाय तशे जे सरकारी दरबारी अथवा बाकीच्या समाजा कडसून प्रोत्साहन मेळपाक जाय ते मेळना. पूण ताका बी खूब कारणां आसात. ते आमी सगळे हांगा आतां उलोवप योग्य न्हू, हें व्यासपीठ न्हू. आमचे हांगातले मागीर जे म्हाज्या हाता खाली बी फुडें सरले, आमचे नितीक्षा म्हण, मागीर बंटी बी आसलो, मागीर जागृती आसले अथवा जागृतीचो भाव आसलो, अशे खुबशे आमचो सौरव आसा जेंच्यांनी हळू करून फुडाकार केलो आनी आयज ते बऱ्या माध्यमांत चलता. एक सांगपाचें म्हत्वाचें म्हटल्यार की पत्रकारांनी सगळ्यांनी एकवट रावप चड गरजेचें आसा. ती एकवटपणा खंय तरी लुप्त जायत वयता आनी जो तो आपूण कितें सगळें कितें श्रेश्ठ अशें म्हणटा हें जावपाक जायना. काही बाबतींत ज्यो बातमी आसता अथवा बाकीच्यो गजाली आसत्यो त्यो खंय तरी शेअर जावपाक जायो अशें म्हाका दिसता. हांव चड कांय उलयना. आयज जे समृद्ध शिवोली हेंच्या वतीन कपिलान पुढाकार घेवन आमच्या पत्रकारांचो सगळ्यांचो सन्मान करपाचो ठरयलो. तांकां लागून सगळ्या पत्रकारितेच्या वतीन चडांत चड तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी सांगपाचें म्हळ्यार चडशे हांगा व्यासपीठाचे काही
पॉलिटिकल पार्टीच्या नाव घेना खंयच्या एक प्रतिनिधी बसलेले आसा तेंच्यांनी जर सपोज तेंचे जे कोण विरोधक आसा तांकां खंय तरी हरयतले जाल्यार तेंच्यांनी बी एकवटपण म्हणजे आपुणूच व्हडलो आपूण रावता निवडणुकीक तो रावता हो तो एक्चुअली हांवें सांगपाचो प्रश्न ना पूण खंय तरी एकवट दाखोवन फुडें सरप चड गरजेचें आसा आनी एक शेवटाक वयता वयता एक म्हाका मुद्दम सांगपाचें अशें दिसता ज्या वेळार आमी ल्हान आसले तेन्ना आतां खंतोय व्यक्त केली काय की पत्रकारांनूय कांय हें मेळना त्या वेळार आमकां दिसता आमी जेन्ना केन्ना फिल्डार वयतात पळय तेन्ना अशें आसता की कोणी एक आयोजक म्हणा अथवा खंय कितें घडटा तर दीसभर आमी उपाशी आसतात पूण कोण एक पाण्याची बाटली सुद्दां दिवपाक तयार नासतात अशा परिस्थितीन आमी काम करतात त्या वेळार तशें मुद्दम म्हाका आठवण करून दिवपाचें आमच्या वक्तार मालवणकरांनी म्हाका नांव येना मालवणकराचो भाव बरलेलो आसा तेणी आमकां खूब हेल्प केला जेन्ना जेन्ना आमी अशें खंय आसताले आमकां भूक लागताली अथवा ते विचार न करता त्या वेळार आमकां हाडून तेंच्यानी मुद्दाम पाणी म्हणा बटाट म्हणा अथवा कितें अशें हाडून दिलें आयज ते आमच्या हितून हयात ना अशें एक दोन गोश्टी खंय कितें चुकलां उलयतना जाल्यार माफ करचें सगळ्यांचो साथ आमकां तुमच्या वांगडा आसतलो आनी कपिलाक चडांत चड देव बरें करूं देव बरें पत्रकारांची समस्या पत्रकारांची व्यथा प्रथा हे सगळे त्यांनी आपल्या थोडक्याच्या ल्हानशा भाशणांत केल्ले आसात सो आतां मुखेल सुवाळ्याक सुरवाताची जो फेलिसिटेशन प्रोग्राम आसतलो म्हणजे 2 मिनटांनी आमचो अमृतबाब थँक्यू म्हणून प्रोग्राम आयचो सगळो व्यासपीठा वयलो त्या परत हांगासर फेलिसिटेशन अमृतबाब एकदम आभार प्रदर्शन करता आदरणीय व्यासपीठ हांव सदांच मानताना ईश्वर शक्ती ही सर्वश्रेष्ठ शक्ती तिचे कडेन कोणूच खेळोंक शकना हें मानता पयलीं हांव तुमी सगळे जाण त्या दृश्टिकोनान देवाक पांयां पडटात एकूय मनीस गावतना देवाक पांयां पडल्या शिवाय घरांचो भायर सरपाक ती शक्तीच तशी त्याच्या फाटाफाट हांव मानता विचार हो श्रेष्ठ ज्या मनशाचो विचार बरो तो मनीस बरो तो मागीर कोणूय आसूं थंय ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र अशें कांयच येना आयज सगळे राष्ट्र भारत देश हो बाबासाहेब आंबेडकराच्या विचाराचेर चलता हे कोणूच नाकारूंक शकना एक सामान्यांतल्या सामान्य जर भुरगो आयज तितको उच्च कोटीचेर बसला आनी तेचे इतके स्टॅच्यू पळय आसा आख्या गोंयांत तेचे तितके खंयसरूच गावचे ना हें महत्वाचें विचारा प्रमाणे त्या विचाराक धरून आमचो एक भारत देश चलता घटना ही श्रेष्ठ म्हणून आनी तितून ते घटनेन आमकां अधिकार दिल्ले आसा की पार्लिमेंट पहिल्या दर्जाची ज्या जाग्यार कायदे करता आणि त्या कायद्यासून आख्खे भारत देश चलता स्टेटीन कायदे करता त्या स्टेटीनसून एसेंब्लीन कायदे करता तितूनसून स्टेटीचे कायदे चलता आणि कन्करंट लिस्ट जाता युनियन लिस्ट स्टेट लिस्ट कन्करंट लिस्ट ह्या सगळ्यांसून मागीर नंबर लागता ते जरुरीच्या फाटल्यान तुमचो पत्रकारांचो पत्रकार हो श्रेष्ठ मानता त्याचे कारण सांगता जुईज पळय आहा तो जुईज अदालतीन कोर्टान न्याय दिता त्याच्या वयर बरयल्ले आसता सत्यम शिवम सुंदरम म्हणून तेकाय तितूनसून मुक्ती नासता तो कोर्टान न्याय दिता बरे आनी वायट हितूनसून खरे आनी खोट्यासून खरे सोदून काडटा आनी बरे सोदून काडटा आनी पत्रकार म्हणटा ते आख्ख्या तुमी शिवोलेन म्हूण बार्देशान म्हूण आख्ख्या गोंयान वयता आनी जे कितें वायट चलता समाजा भितर जावन खोटे चलता ते सोदून काडटा तुमी आनी जगा फुडें दवरपाचें काम करता ही श्रेष्ठ गोष्ट जे सत्य तुमी सोदून काडटात आनी ते जगा फुडें दवरपाचो प्रयत्न करतात त्या टायमार तुमी तुमच्या जिवाची पासून पर्वा करिना तुम्ही जीवाचेर उदार जातात कारण हे सत्य जे काही वाईट करता कोण पळय ते सोदून काढून आपण जगात दाखयतलो आणि जग बऱ्या डायरेक्शनान व्हरपाचो प्रयत्न करतो हेका लागून तुम्ही आमच्या आपल्या स्वतःच्या जीवाची पर्वा करिना हे सगळ्यांकडे श्रेष्ठ कार्य तुमचे आणि त्याची तुलना म्हण किंमत म्हणून आम्ही करूंक शकना पत्रकारितेची म्हणून हांव तेका म्हणटा पत्रकारिते की तुम्ही सत्य शोधक समाज खरे तुम्ही सत्य शोधक समाज जुईजात पेक्षा पासून कोर्टात न्याय दिता त्याच्यापासून
सगळ्या जगाच्या समोर सगळ्या प्रोजेक्टच्या समोर वयतात. प्रोजेक्ट डिफरंट टायपाचे कॅरेक्टर असतात. जसे एका हातीक 5 बोटां असता तशें डिफरंट कॅरेक्टर येतात. त्या सगळ्या कॅरेक्टरांक आमी फेस करून सत्य हाडटा. म्हणून हांव तुमकां पयलीं नमन करता. आमी 2 उतरां सोंपयतात. धन्यवाद. चड आमचो मुखेल सुवाळो सुरू जाता. जशें तुमचें नांव घेतलें तुमी प्रत्येकान बरी वयले आनी सगळे मानेस्ताकडे मागतात की सगळ्यांनी उबे रावन ह्या आमच्या गोमान जाले पण सरकार सगळ्यांचो ग्रूप फोटो घेतले. तशें नांव घेतलं तशें आयज जो भोवमान सुवाळो जातलो तो तुमकां वृत्तपत्राचे पत्रकार आसा ती भशेन व्हिडिओ जर्नलिस्ट आसात तांकां आमी सोशल मिडिया म्हणटात मिडिया पर्सन म्हणटात. ते व्हिडिओ जर्नलिस्ट सगळ्यांचो आमचे कपिलबाब कोरगांवकर हांच्या समृद्ध शिवोली ह्या संस्थेच्या वतीन मानेस्ताचे हस्तुकी भोवमान जातलो. तर बोर्ड तुम्ही पळयतात म्हणजे वयर नांवां कोण ना जे फोटो आहा ते व्हडले काय धाकटे सगळे आसतात. धाकटे अशें काय ना. हो बॅनर आमी करूं ना. हो बॅनर आमी कपिलबाबान केला. सो म्हाका दिसता आमी वच न्ही तो सगळेजण आमी वयर या हांगा वयर सगळें तशें काय ना. कोण सिनियर आसा ऑफिशियली आसतात पूण आमी आयज हांगासर एकूच एका क्षेत्रांतले एका फिल्डाचे म्हण आयिल्ले आसा. सो सगळ्यान पयलीं हांव पयता आमची सुरवात करूया आमचे विणाबाई पासून. विणाबाई मांद्रेकारांक फुडें येवचें आनी आपलें गोमांतून घेवचें. हे विणाबाई हालींच आमचे ताणें सुरवात केल्ली म्हापसा रिपोर्टर त्यांच्या घरगुती चॅनल आसलो आनी त्या उपरांत ताका गोमंतक टीव्हीन काम करपाची संदी मेळ्ळी. फाटली म्हाका दिसता वर्सभर ते गोमंतक टीव्हीन म्हापसा प्रतिनिधी काम करता आनी बरें काम करता. चिमके आमचे गांवकर बाबांचे हस्तुकी सगळ्यांच्या उपस्थितीत शॉक घे. बैबिना हे आमचे मित्र गिरीश बाबा मांद्रेकार आमची गुरु आसा. फाटले वर्सभर ते गोमंतक टीव्ही ह्या चॅनलाक काम करतात. वचना का ग्रुप फोटो आहा. दुसरी आमचे स्नेहाबाई असोटीकर फाटली 2-3 वर्सां फिल्डार आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर ताणें काम केल्लें आसा आनी आतां ते गोवा हब ह्या न्यूज चॅनलाक काम करता. स्नेहा सुदेश असोटीकर नंतर ह्या वेळार भोवमान जाता. ताजे उपरांत आमचे बाय रेणुका ताळगांवकार हांगा मंदीर करता व्यासपीठार येवपाक. रेणुका ताळगांवकर प्रायम टीव्ही खातीर म्हापसा प्रतिनिधी म्हणून काम करता. उपरांत आमचे
बिचोलकान बाजी तिक्षा गांवकर हांकां हांव आमंत्रीत करता 365 च्यो म्हापसा प्रतिनिधी म्हणून ते काम करतात. पयलीं ताणें म्हापसा रिपोर्टर ह्या चॅनला खातीर काम केल्लें आसा. बाजी तिक्षा गांवकर. आतां हांव आपयता आमचे इन गोवा चॅनलचे प्रतिनिधी. तशें आतां आमच्या बाबान सांगलें की ते केन्ना न्हिदतात केन्ना उठतात हेंच कळना. बरेच कडेन ते एकदम फास्ट पावतात. म्हाका दिसता 12:30 जर रातचे ताका फोन जर आयलो जाल्यार तेजी गाडी स्टार्ट जाता. ते घटनास्थळार पावतात. बरें काम करतात. आमचो साई प्रसाद कुबडे इन गोवा प्रतिनिधी. उपरांत हांव आपयता आमचे बाब भोवी हांकां रमेश भोवी. फाटलीं 4-5 वर्सां ते हें करीत आसात, काम करतात. आनी तांच्या हातांतल्यान खंयचीच गाडी सुटना. तांचे विशेश म्हणजे ते विशेशताय खंयचेच गाडी किंवा नंबर प्लेट आसूं नासूं ती स्पिडीन वता आसत जावं आनी कितें कायद्याचेर जर भंग केला आसत जाल्यार भोवीच्या हातांतल्यान ती कशीच सुटना आमच्या बाळेशारांना. आनी जुना आवाज तरी उपरांत हांव नांव घेता आमचे बाब सागर वार्ता. सागर बाबाची जी हायट आसा तशी ताचे कामाची फुडें आसात. सागर वार्ता तांचो चॅनल फाटली म्हाका दिसता 5 वर्सां सुरू आसा. आनी केवळ हांगाच न्हय बार्देसाकच न्हय ती पण गोंयचे ह्या भागांनी वचून प्रोग्रामचे कवरींग करतात. आमचे शब्द शारदा हांव इन्वायट करता ह्या वेळार कमलाकर बाब हुमरसकर. शब्द शारदा तांचो चॅनल थंड शांत चित्तान ते काम करीत आसात. खूब वर्सां ह्या फिल्डान आसात आनी बऱ्यापैकी तांकां आनी फुडें फुडें ते बरें जावपाचें अशें आमी आयकलां. पेपरार वाचतात आमी. उमरसकर बाब, ओके, वी विश यू ऑल द बेस्ट फॉर युअर फ्युचर. आमचे प्रुडंटाचे यंग एनर्जेटीक म्हणटा तशें आमचे सौरभ बाब शिरोडकर हांकां मागीर आपयता. सध्या ते प्रुडंट चॅनलचे म्हापसा प्रतिनिधी बार्देस प्रतिनिधी म्हणून काम करतात. ताचे पयलीं तांणी इन गोवा ह्या चॅनलाक काम केलें. हांवें सगळीं नांवां मिक्स केल्यां. कोण मोठो कोण ल्हान अशें. बरोबर. आनी आतां फुडें येवचो आमचो प्रितेश बाब. तुमी येवचे. देसाय गारुडी देसाय आमचे शिवोलकार. खूब वर्सां ह्या फिल्डान आसात. सद्या शिवोलेच्याच काम करतात आनी ह्या वेळार तांचो भोवमान जाता. शिवोलकार एक्टिविस्टाचे आनी प्रितेश गारुडी देसाय. ह्या उपरांत आपयता आमचे बाब म्हापसा गोमंतकचे प्रतिनिधी म्हणजे बार्देस प्रतिनिधी आमचे योगेश बिराशी हांकां शांत
सुस्वभावी असे हे व्यक्तिमत्व, शांत संयमी असे हे व्यक्तिमत्व आपले काम मुकाट्याने करीत असता भरपूर मेहनत घेतात आणि ते काम करतात. हाचे पयलीं लोकमत ह्या दैनिकात ताणें काम केल्लें आसा. सध्याचे गोमंतकचे म्हापसा बार्देशचे प्रतिनिधी आसा. आता म्हाका दिसता आमी गडेकाराक आपोवया. गडेकर बाब, गडेकर बाबान आमचे दिवचे आणि पयलीं दैनीक भारत अनेक चॅनलांत तांच्यांनी काम केल्लें. मेन स्ट्रीम इतल्यार ते आतां स्वताचो चॅनल काडून काम करतात. आणि मॅक्झिमम लोकांपर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. आता आपण करता आमचे भजनी कलाकार मोर दॅन एनिथींग. आमचे पत्रकार म्हणजे म्हाका खरें तेंचें नांव बी घेतला आनंद जाता. खुबदा आमचे फोनाचेर चर्चा जाता. कोण उरला? बल्बी पाडवाले माथेर येवचे. शापोरा बोर्ड असोसिएशनचे चेअरमॅन असतात आणि बरोच वेळ फाटल्यात ते खंय कार्यक्रम आसतात, प्रोत्साहन दितात. तेवूय अशे व्यक्तिमत्वाचे पत्रकार तांचे मुखार गेले जाल्यार केन्नाच तांकां वळल्यार खुर्च्या चोडार काळ्यान धाडिनात अशे हे व्यक्तिमत्व. तर मागता संदीप बाब कामतकर हे येवचे 365 चॅनलचे पेडणे तालुक्याचे प्रतिनिधी म्हणून सध्या काम करतात. म्हाका बार्देश पेडण्यात एकूय देवूळ आसतना थंय ताणें भजनाचो कार्यक्रम करूं ना. आनंदाची गजाल. आणि आता आपण करता आमचे गोवारीत मित्र पत्रकार, सिनियर पत्रकार गिरीश मांद्रेकर हांकां म्हाका दिसता तांणी पयलीं उलोवपाक सांगलें की गांवकारांक आनी शिक्षण वांगडा करता आनी भोवमानूय वांगडा करता. गिरीश बाबाची एक खासियत सांगता. तुम्ही एक मोठे कांड आयकला आसतलें, दुपट्टा कांड म्हणून जाल्लें मोठें, सगळ्यांक खबर आशिल्ली. ते महानंदू नायकाक अरेस्ट करपा पर्यंत गिरीश बाबान त्याचा पाठलाग केलो. म्हणजे पुलीस जावन न्हय, पत्रकार जावन इलेक्शन जावन. बाकीची कांड गांवकर साहेबांक खबराची, म्हाका हेच कांड खबर आसा. आपण देव बरें करूं गिरीश बाब. एक्चुअली गिरीश बाब शिवोलकरांची टोपी त्यांचं बहुमान हांव किशोरदा, पृथ्वी आणि आमचो प्रज्वल सर हांकां आणि वांगडा आमचो हो कपिल यांच्यानी चौघांनी करचे. संतोष गोळेकर ऑलमोस्ट सगळ्यांचे भोवमान जाल्ले आसा. तेन्ना सगळ्यांनी ग्रुप फोटो खातीर सगळ्यांनी ग्रुप फोटो खातीर व्यासपीठार येवचें अशें सांगलें. गोंयचे बसया तुम्ही देखील खुर्ची उकळून हाडाने बसा. फोटो